आयज आमी कुर्का जो बाटीम विसर्जन शेड जी आसा तेजे इम्प्रुवमेंट जो ब्युटिफिकेशन जो तेजे काम हातीन घेतलेलें आसा आनी आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे स्थानीक पंच मेंबर SP आसा तशेंच कॅटरिना बाटी पंचायतीचे आसा तसोच आमचो कुर्का गांवच्या लोकांक ही विसर्जन शेड लागता तो आमचो स्थानीक पंच मेंबर महानंद कुंडयकर आसा तशेंच आमची कमिटी मेंबर्स आसा देवस्थान कमिटी श्री नागेश देवस्थानाची कमिटी कुर्का हेचे मेंबर आसा आमचो जल्मी आसा गांवचो कुष्टा आसा तशीच आमची इंजिनियर AE PWD ज्यांच्या अंडर हे जे काम आसा ते एक्झिक्यूट जातले आनी तेंच्यांनी खूब प्रयास केल्ले खूब इनिशिएटीव घेवन खंय ना खंय हे काम एक्झिक्यूट करपाक लागून आनी एंटायर तेची जी टीम PWD टीम तांकां देव बरें करूं म्हणून सोदता तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर जांकां हें काम पडलेलें आसा ऑलिवर वेलेंटो ऑलिवर आनी तेंचो कलीग जो आसा तो शॉन आनी बाकीचे आमचे कुर्का जावं बाटीम गांवचे ग्रामस्थ जे आसा सगळे आयज हांगा उपस्थित आसा आनी हें खूब गरजेचें काम आसलें आयज गणेश विसर्जनाक कितलेशे गणपती जावं ते कुर्काचे आर्कावयले जावं सातांचे जावं हे सायडीच्यान बाटयेचे सगळ्यांक हांगा खंय ना खंय गणेश विसर्जन करपाक एक बऱ्या पैकी स्पॉट मेळटलो हो जागो आसलो पण कितें जाल्लें खंय ना खंय हो जो हें आसा जमीन आसा ती खंय ना खंय दसकता त्या कारणाक लागून आमकां जी रिक्वेस्ट येयली आमच्या लोकां कडल्यान कुर्काच्या लोकां कडल्यान की हांगा खंय ना खंय आमकां बेगांचे बेगान ही शेड बांदून जाल्ली जाय म्हणून आनी तेजें जें काम आसा तें आमी MLA लाड स्किमीच्या अंडर हें काम घेतलें आनी तें प्रोसेस करपाक ऑलमोस्ट आमकां 1 वर्स सुमार लागलें एंटायर प्रोसिजर कंप्लीट करपाक लागून आनी आयज तो प्रोसिजर कंप्लीट जावन आमकां वर्क ऑर्डर बीन गावून हे कामाची आयज सुरवात जाता हांगा ह्या कामान एक म्हणजे स्टेप्स जे आसा म्हणल्यार हांगा एंट्रन्स जावपाक लागून स्टेप्स इन्क्लुडेड आसा तशेंच तुमी पळयता पाथवे लागता म्हणल्यार पाथवे येवपाक लागून ह्या जाग्याचेर येवपाक लागून पाथवे लागता आनी मागीर हो जो एंटायर स्ट्रेच आसा हो एंटायर स्ट्रेच बांदून काडपाचो आनी ताका मिन्स गणपती दवरपाक लागून स्टेप करतले हायटेक स्टेप करतले तशेंच हांगांतल्यान सकयल देंवपाक लागून म्हणल्यार गणपती विसर्जन करता आसतना सकयल विसर्जन करता ताका लागून स्टेप्स करतले आनी एका शेड आसतली म्हणल्यार वयर शेड घालून खंय ना खंय म्हणल्यार पावस बीन पडलो ना खूब लोकांक त्रास जाताले हेजे पयलीं हांगा शेड घातली सो हें जें शेडीचें काम आसा तें एंटायरली घेतलेलें आसा आनी हेजो टोटल जो कॉस्टिंग आसा तो 39,29,000 हो टोटल कॉस्टिंग जाल्लो आसा आनी खंय ना खंय आमच्या लोकांक बेनिफीट जावपाक लागून हें जें आसा काम आमी घेतलेलें आसा हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता जो फेर्नांडीस जो ह्या एरियेक भाडकाल लागता तेणेन आमकां NOC म्हणल्यार जेन्ना ताका सांगलें आमच्या लोकलांनी की आमकां हांगा गणपती विसर्जन करपाक लागून आमकां ती NOC लागतली तेंच्यांनी कांय हें करिनासतना ही NOC दिली सो ताका पयलीं म्हणजे देव बरें करूं म्हणून सोदता तशेंच आमचे पंच सदस्य जे आसा तेंच्यांनी खूब एफर्ट घातले जावं तो महानंद जावं ते बाकीचे पंच आमचे SP बाकीचे बाटी पंचायतीचे हेंच्यांनी खूब एफर्ट्स घातले आपणान जावन फुडें गेले आनी अप्रोच जाले तांकांय देव बरें करूं म्हणून सोदता तशेंच आमचे PWDचे इंजिनियर ते इंजिनियरांनी खंय ना खंय फुडाकार घेतलो आनी खंय ना खंय ते काम म्हणल्यार आमी परत तेंचे फाटीं लागताले पण तेंच्यांनी खंयच म्हणोना की आपूण कशे भशेन करून दितले तुमकां बेगांच्या बेगीन करून दितली आनी हे चवथीच्या पयलू पास जाल्ले पण आमकां खंय ना खंय चवथीक मागीर काम करूंक मेळचें ना ताका लागून आमी ते आनी पावस येयलो आनी ते आमकां काम करूंक मेळना पण ते आमी चवथ जावन मागीर तांकां सांगलें की चवथ जावन आमी काम करता म्हणून सो तांकांय वेंडीक आनी तेंची एंटायर JE आसा आमचो E आसा पयलू नाडकंडी दोनी आतांचो आनी पयलूचो दोनी हिंकूय देव बरें करूं म्हणून सोदता तशेंच आमचे देवस्थान कमिटी कित्याक तेंच्यांनी केन्नाय गरज पडली तेंच्यांनी सांगलें की हांगा कशें आमकां हें जाता त्रास जाता गणपती विसर्जन करता आसतना तेंय तेंच्यांनी सांगलें तेंकांय देव बरें करूं कित्याक तेंच्यांनी सांगलें म्हणून खंय ना खंय आमकांय कळोन येयलें की हांगा कसलें काम घेवपाक आमच्या जल्मीकूय की सदांच ते केन्नाय गरज पडली नाल्यार ते सदांच आसता आमच्या वांगडा तांकांय कुष्टा बाबाकूय देव बरें करूं आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हांकांय मागता की हें जें काम आसा तें काम बरे पैकी करचें आनी आमकां एक बरे पैकी म्हणल्यार
ही गणेश विसर्जन शेड आणि तेंचेंय नांव दवरचें आनी सगळ्यांचें नांव दवरचें ही गणेश विसर्जनचें एक बरे पैकी शेड जावची ही आमची मागणी आसा। आनी म्हाका दिसता आमचे सगळे जे ग्रामस्थ आसा वडील आसा आनी गांवचे जे तरणाटे आसा ही गणपती हांगा ऑलमोस्ट अरावंड 60 गणपती जे आसा तेज्याकून चडूय आसूंक शकता पण इतले गणपती हांगा विसर्जन जाता आनी सगळ्यांक हो बेनिफीट जो गणेश विसर्जन शेडीचो लाभ हो जातलो आनी आमी जितली कामां घेतल्या सानंद्र मतदारसंघान जितली कामां घेतल्या ती लोकांचे बेनिफीट जावं लोकांनी जी आमकां सांगल्या तेजी घेतल्या की म्हाका कितें दिसता अशी कामां घेतलेली ना लोकांक कितें दिसता आनी लोकांक कितें जाय हेच आमी लोकांचो बेनिफीट पळोवनूच ही कामां घेतलेली आसा आनी खुबशीं कामां सानंद्र मतदारसंघाची खुबशीं कामां आनी चालू आसा आनी तीय कंप्लीट जातली जावं ती खंयचेय डेव्हलपमेंटल वर्क आसा ते आमकां रिक्वेस्ट लोकां कडल्यान येता त्या भशेन आमी कामां घेता। सो हांव मागता आमचो पंच सदस्य महानंद नायका कडेन की तेंच्यांनी तेजी 2 उतरां सांगची म्हणून। सगळ्यांक येवकार पोलिसगड सराक देव बरें करूं म्हणटा तेणी आमकां एक उतर दिल्लें हे शेडीचे बाबतींत रिनोवेट करचे पळय 2 वर्सां भितर आमकां एक काम करून दितलो म्हणून। तुमी पळयलात आसतले हे आमचे पेवर्स आहा पळय ते खूब डॅमेज जालेले आसा आनी जे आमची स्टेप्स आहा ती पयलींच आमकां काबार जाले आमचे गणपती हाडपाक लागून आमकां दवरचे पडटा रावचे पडटा मनशाक थिंगा सामके फूल डॅमेज जाल्ले आनी हे शेड घालतले म्हणल्यार शेड आमी वर्सा वर्स एवरी इयर आमकां टेम्पररी शेड घालची पडटाली चुको पत्रे आनी आमचे पायपा बीन हाडपाक आमकां खूब प्रॉब्लम जाताली आनी हे विसर्जन करता आसतना स्टेप्स आहा पळय ती लागून आमकां खूब डॅमेज जालेले व्हरपाक देंवोवपाक लागून आमकां गणपती खूब प्रॉब्लम जाताले। सो सराक काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमकां हे फूल रिनोवेट करून दिला आनी शेड घालून दिला देव बरें सगळ्यांक तुमकां येवकार पोलीस वादेक आमचे MLA देव बरें करूं म्हणटा तसोच आमचो पंच मेंबर मानून ताकाच लागून आयज हें सगळें जावंक पावलें तो म्हाजे फुड्यान येवन खूब तेणें रिक्वेस्ट केलें की आमी करुया आनी सो MLAक आमी सांगून MLA आमचो कितेंच पब्लिकाक जाय तें ना म्हणून ना केन्नाच सो आमी जाय ती कामां तेजे फुडाराकार आमी घेतल्या आनी तो आमकां जायतो आपणाचो आदार आनी सहकार दिता सो हेच कामाक लागून तुमकां सगळें देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू सर की हे घेवन काम सुरवात केल्लें आसा आनी पयलीं काम केल्लें पूण तें सारकें म्हणजे चड वर्सां म्हणल्यार तें नेमलें तें स्ट्रॉंग नासली जमीन शेताची जमीन म्हटल्यार ती लूज जाली आनी ती मातशी नेमले ते आतां हे तुमी करता ते बरें करतले म्हणून अशें आशा बाळगता आनी कॉन्ट्रॅक्टरूय सांगता की एक काम आसा पळय तें बरे भाशेन करचें तुमी त्या थिंगा देवाची जागा जी साकोडी आसा तुमकां पळयतलो आनी देवा कडेन मागता की बरे भाशेन एक काम करून घेवचें म्हणून पूण एक काम करता आसता कित्याक एका लो टायड हाय टायड लागता तेन्ना हाय टायडाचेर बीन उदकाचेर काम करता ताका स्ट्रेंथ मेळचें ना वर्सान मेळचें ना तेन्ना चडशें काम आमकां आतां खूब टायम आसा वर्सभर आसा तेन्ना हें तुमी काम करता आसतना चडशें लो टायडाचेर काम करचें म्हणून अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी बरें काम करतलें म्हणून अशी आशा बाळगता। थँक्यू सगळ्यांक। आमचो लोकल मनोज माशेंकर आता तुम्ही जाणा आसतले आमच्या MLA सराक गिरीश बोरकाराक आमी थँक्यू म्हणूंक सोदता की कितलीं वर्सांच जालीं हे आमकां शेडीक लागून त्रास जाताले हांगा आनी तेणी एक इनिशिएटीव घेतलेली आनी प्रॉमीस केलेलें आमकां की अमक्या टायमा भितर तुमकां करून दितलो आनी जे ताका फंड येता पळय तेणी ते युटिलायज करून आमकां ही शेड करून दिली। सो आनी शेडीचें काम ऑलरेडी कंप्लीट स्टार्ट जावपाचें आसा आनी ते बेगीनूच कंप्लीट जालें। देव बरें